नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गोंया विधानसभेची निवडणुका 2027 आसा. आतां खुबशे बेबे तयार जाल्ले आसा उडक्यो मारपाक, आनी आपूण कसो बरो आनी आपूण जे पार्टीन वयता ते पार्टीक कसो लॉयल रावतलो हे सांगपाचे प्रयत्न करतले. दुसरें, आपले फॅमिलीक प्रमोट करपाचे प्रयत्न करतले. आपले बायलेक, भुरग्यांक, सासूमाय, आवयक, जशें कितें तेंचेच फॅमिलीचे 4 आमदार जावचे गोंयांत आनी मजकेच फॅमिलींनी गोंयांत राज्य करचें. आनी तें चालूय आसा. तुमी विचार करा पळय, तिसवाडी पळया, बार्देश पळया, सत्तरी पळया, हे मजकेच फॅमिली आसा पळय, लोकांच्या माथ्यार डोईजर जाल्ले आसा. येणाऱ्या काळान हे मोठ्या प्रमाणांत आमचेर संकटूय येवपाचें आहा. हेजो खरें म्हणशें जाल्यार सिरियसली गोंयकारांनी आनी प्रत्येक मतदारान विचार करपाक जावो. आयज पंचायत लेवलार तुमी वचा पळया, आमदाराची आवय मेंबर, थोड्यांचे माजी आमदाराची सासूमाय मेंबर, थोड्यांच्यो बायलो मेंबर, घोवूय सरपंच, अशें सगळीं मरे फॅमिली राज हेंच्यांनी प्रत्येक कडेन आपले फक्त कितें हेंच्यांनी हो धंदो केल्लो आसा. हेंकां तेंच्या पलीकडे कांय ना. लोक कशें मरचे, आपली पोटां कशीं भरची, हो तेंचो एक एजेंडा चालू आसा. तेका लागून गोंयकारांक सांगता, 2000 आनी 3000 रुपया दिता म्हण हेंकां बळी पडूं नाका. स्वताचें अस्तित्व हेंच्या फुडें घाण धरूं नाका. तुमचे भुरग्यांचें भविश्य पळया, आनी अशे लाचार जे फॅमिलीक आपले प्रमूख राजकारणांत तेंच्या पासून सावध रावा. देव बरें करूं.